आतां हांव मुड्डशेचो आस्वाद घेतां. पळया कितलो कवकवीत बरो शिजिल्लो हो कोपो. आमी कोपो म्हणटा आतां. भुरगेपणांतसान कोप्याचें नुस्तें आमकां जाय आसता. खावपाक सोंपें इसवण बांगडो असलें आमकां जाय आसता. कोप्याचें नुस्तें. आनी आतां मुड्डशेचें हांव काडून तोंडान घालतां. कितलो बरो कोपो पळयात तुमी. कितलो बरो भाजला. डीप फ्राय केला. चरचरीत भाजूंक जाय अशें आमी म्हणटात. चरचरीत भाजप म्हणजे बरें खोबरेल तेल घालून आमी तें तव्याचेर ह्यो मुड्डोश्यो आसतात जितल्यो व्हडल्यो ताका तेल खूब लागता. तेल सोंसून घेता ती. तो कोपो असो काडपाचो बरो तोंडान घालून खावपाचो. रूच आयली जाल्यार गोंयचें जेवण घरान करात. खरे गोंयकार जायत. दायज फामाद. पिझ्झा खावन दीस काडूं नाकात.